सगळीं उबी रावया. सान फ्रांसिस शावेराच्या रिलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतीन मागणे. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा काळा खाली तो मनशाक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. भाग्योन फ्रांसिस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसावा पासत आमी तुका दिन वाजता. तुज्या पुताच्या कुर्साचे नदो थिरावन ताचे मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रिलिकेची दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पयत कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोदीक मनान तुवें दिल्ले मिसांव सौभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन संवसाराक बरवासो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवून परगटणारा आमकां कर. आमेन. देवाची वेदी सोरी हांव वेता, कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता, देवाशी हांव वेता. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विश्वासी म्हूण घडोय. तुज्या ओचेर दोंगराचेर दोयेन म्हाका वादा कर. देवाची वेदी सोरी हांव वेता, कुशलकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता, देवाशी हांव वेता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयज पवित्र सभा भाग्यवान पियूस दावो ह्या श्रेष्ठ गवंड्याची समर्पण करता. ह्या भाग्यवंतान आपल्या जिविता वरवींचे सूख परगटलो. बरो गवंडी तो जालो. आयच्या देवाच्या उतरांतल्यानूय आमकां बरे गवंडी जावंक आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या भेटेन मागून घेवया. आनी हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांची आमी दूख धरुया. कांय फावटी आमच्या जिवितांत बरे गवंडी जावंक आमकां जायत्यो संद्यो फावो जाल्ल्यो आसतल्यो, पूण कांय फावटी आमी आमच्याच वाद्याची जावन बऱ्या गवंड्याचें कार्यापण आमी फुडें व्हरूंक नासतलीं. सगळ्या पातकांची दूख धरून देवाचे आनी एकामेकाचें बोगसणें मागून सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोड पडविल्या देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांचा कुवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वोद्वेदात देव आमची गाकलोत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सस्ताच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Krista kaklutko, Krista kaklutko, Sumya kaklutko, Sumya kaklutko. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी आनी गोरसो बापा मुखार आमी दवरुया. ह्या मीस आमी भेटयतात सोंपून गेल्ल्या दितोसा गोम्स
आमचे मदें नाशिल्ले 2 वर्सां पडटात बाबान सस्तांचे सुख भाव केले प्रमाणे आमी सांत मागुया. तेच भाशेन आपणाचो वाडदीस समोरून तेली तांचे बसत आमी मागुया. कधी करून आपणा बसत माग म्हणला तांचे उगडास आमी सांत आमी करुया. बाबा सर्व वस्तूंच्या दोनया क्रिस्ती बाबार्थ ओपोट सांबाळूंक आनी क्रिस्ता सोबे सगलो संवसार न्हवसरूंक एकठांवूंक भाग्योन पिवसाक तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याक तुवें सोर्गीचे जाणवायेन आनी गवळीक दिरायन बोललोय. ताच्या उपदेशांत आनी देखी प्रमाणे चलूंक आमी आमचो क्रिस्ती बाबार्थ निर्बेळ भागोवन दवरूंक आनी ह्या बाबार्था प्रमाणे संवसाराचे रुपांतरा खातीर वावरूंक आमकां उर्बेवंत कर. या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेतान रासवड चलयता सस्तांच्या सस्ताक आमेन. इजकेल प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका पावलें. मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या गवल्या विरुद्ध संदेश दी. संदेश दिवन तांकां सांग, गवल्यानो सर्वेस्पर अशें सांगता, आपणाचेंच पोट भरतात त्या इस्रायलाच्या गवल्याचें कोटा. गवल्यांनी आपआपल्या हिंडाक चोरवाक व्हरूंक जाय, पूण तांचें दूद पिवन तुमचें पोट तुमी भरलें. तांचे लोवींची तुमी नेसण केली. तातूंत टुणटुणीत आसल्यो त्या शेल्यांक तुमी मारल्यो, पूण हिंडाक तुमी चोरवाक व्हरूंक ना. ओस्कोत शेल्यांक तुमी घोट करूंक नात. पिडेस्त जाल्ल्यांचो तुमी परामोस करूंक ना. घायाल जाल्ल्याचे गाय तुमी बांदूंक नात. वाट चुकलोल्यांक तुमी परती हाडूंक ना. सांडोल्यांक तुमी सोदूंक ना. परतेंत जाल्यार धारुणायेन आनी जबरदस्तेन तुमी तांकां राखल्यो. गोवली ना जावन हेवशेन देवशेन त्यो शिंपडल्यो आनी रानवट मनजातीच्या घांसाक सांपडल्यो. म्हजो हिंड हेवटेन तेवटेन शिंपडला आनी पर्वतांचेर आनी उंच दोंगरांचेर पयस पयस भोंवता. म्हजो हिंड आख्या देसांत झोळी मोळी शिंपडला. कोणूच तांची पर्वा करिना. कोण तांकां सोदूंक वचना. बरें तर गवल्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयकात. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर. म्हज्या हिंडाक लुटलो आनी गवल्यो ना जावन तो रानवट मनजातीच्या खाण जावंक पावला देखून म्हज्या गवल्यांनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना देखून म्हज्या हिंडाक चोरवाक वरचे सुवातेर म्हज्या गवल्यांनी आपलेंच पोट भरलां देखून गवल्यानो सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हज्या गवल्यांचो हांव आतां हिशोब घेवंक वेता. तांचे कडचो हांव म्हजो हिंड परतून काण घेता आनी तांकां हांव तो चोरवाक व्हरूंक दिवचो ना. हे परी आपलेंच पोट भरपाचें काम गवली आनीक करचें नात. तांच्या तोंडांतलो हांव म्हज्या हिंडाक सोडयतलो. त्यो आनीक तांच्या फासाक सांपडच्यो नात. कित्याक सर्वेस्पर अशें सांगता, हांवूच म्हज्या शेळ्यांचो परामोस करतलो आनी तांकां राखतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, परमेस्पर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. आनी एकदां म्हणुया, परमेस्पर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवी चार तुजी चोरवना, थंय म्हाका विसव तूं दिताय. थंड उदका सरी पावयताय, थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, परमेस्पर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. कालोखान कोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजें ना येतलें.
हुस्कोना लागींच तूं आसाय, म्हजेशी सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेस्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजेब जावन दुस्मान फोडेतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. डोमडोमीत माथ्यार तेल घालताय. भलेपण करपा दिसान दीस घशघशीत म्हजी देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, परमेस्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाका गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब, परमेस्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui su. Sui sorvespora, sui su. Sui sorvespora, sui sorvespora. Sui sorvespora, sui su. देवाचें उतर जिवे आनी सुटसुडीत, तें काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता. Sui sorvespora, sui su. Sui sorvespora, sui su. Sui sorvespora, sui sorvespora. Sui sorvespora, sui su. Sorvespo तुमचे सोबे आसो. आनी तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शेसांक ही बोपार सांगली. स्वर्गींचे राज अशें एक भाटकार फाट्यार उठून आपल्या दाकाच्या मोळ्यान काम करूंक मानाय आपूंक भायर सरलो. दिसवड्याक 1 दिनार फारीक करूंक वावराड्या लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोळ्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिट्यार बेकार आसलोले हेरांक ताणें देखले आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मोळ्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी तेय गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनी एक पावट भायर सरलो आनी कितेंच बेश्टे उबे आसलोले ताका मेळ्ळे. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी म्हज्या मोळ्यांत वचात. सांजी भाटकारान आपल्या मुक्दोमांक आपोवन म्हणलें, वावराड्याक आपोय निमाण्या तावन सुरू करून पयल्या पर्यंत दिसवडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी सोण एकल्याक 3 रुपय मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक ओदीक मेळटोले म्हूण सोजमोले, पूण तांकांय जोण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यान 1 तासभर काम केलां आनी आख्ख्या दिसाचो भार आनी हुनीत घेतलोले आमकां आनी तांकां तुवें एक सारके केले. पूण तांतल्यान एकल्याय जबाब दिवंक ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका ओनीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय. तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशें ह्याय निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खोशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करून असो, वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो. हे परी निमाणी ती पयली जातोली आनी पयली ती निमाणी जातोली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रदेशा भयणी बाबून आयची देवाचें उतर आमकां बरें गवळी जावंक पळयता. आयचे पयले वाचप जर आमी बारीकसाणेन आयकल्यात जाल्यार देव इजिकेल प्रवाद्या वरवीं तांकां संदेश पाठयता. आनी कसलो संदेश? ह्या गवळीचे इस्रायलाचे वडील आसलोले ते आपलींच पोटां भरताले, सेल्फीश जाल्ले, आपणाच्या स्वाद्याचे लोकांक चोरोव दिवचे बदलेक आपलींच पोटां भरताले. आनी ह्या पासत आयज देव तांचेर एक आक्रमण कसो करून म्हणटा, तुमचें आतां कोटां जातोलें वा तुमकां हें जी जबाबदारी तुमी दिल्या ती बेस बरी पाळूंक ना. कारण हे पोरशेक हांवें तुमकां दिल्ली ती पोरजां
चोरवाक व्हरोंक दिल्ली, पूण तुमी तांचेच चोरून तुमचीच पोटां भोगतात। एके तरेन ह्या गवळ्यांचें कार्य ते विसरलोले आनी मागीर देव म्हणटा, आतां हें सगळें तुमचें काडून घेवन हांवूच तांचो गवळी जातलो, हांव तांकां चोरवाक वतलो, बरें तें जेवण खाण तांकां हांव दितलो। प्रत्युशा विनी बाबूनो, देव इस्रायल पोरशेक काळा जायते तरेन येवन आपलें गवळीकपण तांचेर पाठयता आनी एक बरो गवळी जाता। आयच्या शुभ वर्तमानांत हे आमी शुभ वर्तमान जायते फावटी ही वोपार आयकल्या। मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां ही वोपार मेळटा आनी ही वोपारेंत आमी पळयतात एक भाटकार आसा आनी हो भाटकार सकाळचो उठून आपल्या दाकाच्या मोळ्यान मानाय धाडूंक भायर सोदता आनी धाडटा आसतना पयलीं ताका सुरवातेक थोडें मेळटा, उपरांत आमी 9 वाजता 3 वाजता 5 वाजता दर एका काळार दर एका वराक तो मानाय धाडटा आनी जी कोबलात तांचे लागीं केल्ली त्यो कोबलाती प्रमाणे तो तांचें फारीकपण करता। पूण जे पयले आयिल्ले ते गुणगुणटात, कित्याक काय, कारण निमाणे आयिल्ले आनी पयले आयिल्ले तांकां एक सारके केले म्हूण ते गुणगुणटात। पूण हें देवाचें उतर आमकां अदीक करून नियाळ करूंक आपयता। तो भाटकार ताणें ओनीत केलें काय, डीड यू डू अनजस्ट टू द कोण निमाणे आयिल्ले तांकां, पूण ना, तो ओनीत करिना, कारण जे आख्ख्या दिसाचे मानाय आसलोले आमी पळयतात एक काळार तो भाटकार वेता, ते सगळे थंय बेकार आसलोले, तांकां काम धंदो नासलोलो म्हणूय, पूण ते वावराक रावताले आनी निमाणे पासून ते म्हणटात आमकां कोणेच कामांक लावंक ना, आमी दिसभर वावर करूंक सोदताले पूण आमकां कोणेच कामांक लावंक ना, आनी ते पासून हो भाटकार तांकां धाडटा आनी आपल्या दाका मोळ्यांत वावर करूंक आपयता। प्रत्युशा भयण बाबून, आयची वाचपा आमकां बरें गवळी जावंक आपयता। आयज आमी परब आयज समर्पण आमी करतात भाग्यवन पियूस दावो हो पाप साहेब जावन तो भाग्यवन जाला। एका गरीब फामिलींतलो मनीस गरीब फामिलीन वाडून आपलें शिकोप करून एक यादनीक जालो, एक बिशप जालो आनी एक पाप साहेब जालो। आपल्या गवळीकपणान ताणें सदांच आपले पोरजेची सेवा केली आनी ताचो मोटो आपल्या जिवितान हो आसलोलो। भाग्यवन पावलोन एफेसकारांक बरयल्ली चिटीन एफेसियन्स 1:10 रिस्टोर ऑल थिंग्स टू क्रायस्ट, सगळें क्रिस्तांताय एकठांय। आनी आपल्या आख्ख्या जिवितान ताणें सगळें क्रिस्ताक एकठायलें। कितें एकठायलें काय, जायते तरेनी तो वावुरलो आपल्या पोरशे सांगाता वावुरता आसतना। ताका म्हणटाले ही वॉज द पोप ऑफ पुअर पीपल, जे गरीब लोकां सोवे जायतो तो वावुरलो, गरीब लोकांचे होक राखूंक, गरीब लोकांक आपलें मार्गदर्शन दिवंक, तांकां सांगात दिवंक तो वावुरलो। तेच भाशेन जी कोण दुयेंत आसलोलीं, जी कोण पिडेंत आसलोलीं तांकांय ताणें सांगात दिलो। अदीक करून दोतोनीच्या वावरांत तो जायतो वावुरलो। म्हणटात की पाप साहेब जातोच कॅटेकिझम ह्या क्षेत्रांत तो जायतो तरेनी ताणें योगदान दिलें। प्रत्युशा भयण बाबूनो, आपल्या जिवितान काळा ताणें बेस बरें आपलें हें मुणयारीपण चलयलें आनी त्या पासून आयज ताका आमी मान दितात, कारण हो बरो गवळी जावन आपल्या शेळयांची ताणें निगा घेतली। आयज आमचें कितें काय, आमकांय दर एकल्याक हें गवळीकपण दिल्लें आसा। तुका आवय बापूय कशी, तुका एक वडील कसो, तुका एक शिक्षक कसो, तुज्या एका कामाचे सुवातेर कसो तुका देवान गवळी कसो पाठयल्लो आसा। हें गवळीकपण तूं कसो चलयताय काय, तुज्याच वाद्याचो जावन तुकाच बरें दिसता तें करून तूं वावुरताय, वो देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक दिला ती जबाबदारी बेस पळी पाडून एक बरो गवळी तूं जाताय। आयज मिसान वाडो घेता आसतना हीच कृपा आमकां मागुया। अदीक करून हें देवाचें उतर आनी आयचो भाग्यवंत आमकां भाग्यवन पियूस दावो आमकां एक गवळी जावंक आपयता। ह्या गवळ्याची देख घेवन जेजू आमचो बरो गवळी, ह्याय आमच्या बऱ्या गवळ्याची निगा घेवन आमच्या दिसपटी जिवितान ताचीच कृपा ह्या मिसाचे भेटेन मागून घेवया। C23 che lo le picco stivavra galda bapacha disa amcha tadanto stirupa amcha tadanto stirupa gallo lo rospoi fola
उत्तम बापाच्या दिसा आमचे काशी सोऱ्या रूपा आमचे काशी सोऱ्या रूपा म्हजे भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव पवित्र बाबा, आमचें समर्पण दोयेन स्विकार कर आनी बागेवन पियुसाचे शिकोवणेक कान दिवन खोरे भोक्तीन जेजूची भेटवणेक वांटो घेवंक आनी त्याच जेजूची कूड आनी रगत फावो ते मापान आनी मोगान सेवूंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी तीन सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवीदार आनी सासणांचे देवा, सोर कालियान सोर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो पियूस ते दाव्या तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोर मग तुजी पवित्र सभा तुका फावो करता. ताचे पेरोनान जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवण आमच्या गिन्यान उसवाडायता. ताच्या मागण्याची धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तो पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची सो तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक पेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Lavartaco good porgotuja. Somia Jesu ami hono kata ani ekashile pieta title pauti tu voi bovaneso ami tuce moro porgota. बाबा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पणोसपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी अजिविता सोड आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे तुमीचेर वेस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा, सिमा आमच्या आदारी बेस्पा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत पडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माई सांगाती सांजुसे तिचो पोती भाग्यवन धर्म दोता भाग्यवन पियोस दावो भाग्यवन सुसेवास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्तांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपोदवेदार बाबा सरबोंदोन आनी वैभव तुका सास्तांच्या सास्तांक आमेन. आमच्या सरबंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आजो तोच पटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकवाल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां दायण्यान पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडराचे जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशानोंत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळ्ळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर देस घाल आनी तुजे गोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या सास्तांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटा दी. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesus vadik bolha Sorgitan tu devlo Solum magailo Bore antishe Dukatsu gonde तुझे दय वर्माका Poisorum sunaga Pore autisheri Dukatsu kongeri Tuđe daj vormaka Poisorum sunaga Jesus vadik moga Sano aventura Rencona batoli Pisai voradali
पाठीमागा पूर गायांमाखाली पूर नानूय पवित्रता dovor sodans kasam paഠimaga pur gayanmakhali pur nanuy pavitrakta dovor sodans kasam. सगळे गिरावया प्रार्थुया. प्रत्युशा बापा जेसूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमचो दिसपटो गिरास करून भाग्यवन पियोसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली. ह्या बसोर पवित्र सभेचे जागृत आनी उर्बेवून गवळ्यांचो दिनवाशी काळजान उगडास करून तुजे पवित्र जेवणान आमकां वांटो घेतला. ह्या बसणा वरवीं आमचो बाबार थीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावूं. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. संसोर पदवेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. F21. Aikolia utracia uswara Sonsarada mi vocunsa Shivitacia ulia posna Sonsarada mi vocunsa Eka moga nahani babarta Sodas gori Kristał zaucia Sasnacia żywita wady Tu amka samador donia Eka moga nahani babarta Soda skori Kristał zaucia Sasnacia żywita wady Tu amka samador donia